बरें दिसता. तुम्ही पळयलां आसतलें म्हाका ह्या फाटल्याच कांय दिसांनी आमी खुबशे इनॉग्रेशन्स केल्ली आसा. आज आमी मार्केटान आसा. तो वास्कोचो मेन मार्केट थंय फक्त आज रिकंडिशनिंग, फुटपाथाचें रिकंडिशनिंग आनी गटर्स सारके खंय तरी पावसान हांगा त्रास जातालो लोकांक आनी तो कमी करपा खातीर खंय तरी लोकांक सुविधा करपा खातीर हें सगळें हातान घेतिल्लें आसा. आनीकूय खुबशे प्लॅन आसा जशें आमदारान सांगलें तशें आसा. पूण एज कावन्सिलर खरेंच बरें दिसता की म्हज्या पयलीं ते 15 वर्सां 3 टर्म ते आशिल्ले आनी तांची कामां हांवें कंटिन्यू केल्या म्हणल्यार जाता. कित्याक तांणी प्राधान्य दिल्लें म्हणजे बरी कितें गोश्ट दिसता. इतले पयलीं जेन्ना सदांच तुंबताले वास्को, पूण फाटलीं कांय वर्सां तुमी पळयलां जाल्यार फ्लडींग वास्कोन जायना. एखाद एरिया म्हणजे म्हाका दिसता चर्ची कडेन बी जाताली ती बी ह्या फावटी आमी थंय ड्रेन करून ती रिजॉल्व केल्ली आसा. सो आमचें लक्ष आसा जंय जंय अश्यो सुविधा जाय त्यो सुविधा आमी करपाचो प्रयत्न आसा आनी ताज्या खातीर हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आमदार तशेंच तांकां सपोर्ट करपी आमचे मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत सर जांणी वास्को खातीर भरभरून सपोर्ट दिल्लो आसा. कित्याक सगळें जालें जाल्यार जें काम करपाक पयशे आनी तेंको जाय पडटा तो जेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन मेळटा तेन्नाच खंय तरी आमदार कितें करूंक शकता. सो ह्या सगळ्या खातीर आमकां दिसता की येता त्या कांय वर्सांनी आतांच वास्को भितर खुबश्यो चेंजीस जाल्ल्यो आसा. येता त्या कांय वर्सांनी हे सगळे प्रोजेक्ट पुराय जातकच आनी बरो दिसतलो अशें दिसता. ह्या वॉर्डाची कावन्सिलर शम्मी साळकर हाणें हें काम घेतिल्लें आसा आनी हो आमचो जो मार्केट आसा हो खूब पयलींचो मार्केट आसा आनी ह्या मार्केटान मॅक्झिमम लोक हांगा भोंवतात. सगळ्यांत चड सपोज रहदारी आसा जाल्यार ह्या एरियेन आसता. सो ही एरिया बरी करप हें हांव कावन्सिलर आसतना पासून हांवें प्रयत्न केल्लो. आतां तें फुडें व्हरता आनी त्या खातीर आज हे पेविंग गटराची कामां, पार्किंग बरी जावची. आतां तुमी पळयल्यार रस्त्यार पार्किंग येता ती पार्किंग वेवस्थीत जावची हाज्या खातीर हो प्रोजेक्ट आसा. पुणून खूब बरें दिसता की आज सगळे कडेन प्रोजेक्ट्स आसात आनी हे सगळे मार्केटवाले आनी तांचो पयलीं पसून डिमांड आशिल्लो की हो मार्केट आमकां नवो करून दी म्हणून. हालींच तुमी पळयलें की जेन्ना आमचे फीश मार्केटाचें इनॉग्रेशन आशिल्लें तेन्ना आमचे आदरणीय UD मिनिस्टर ताणें सांगलें की ताजीन जो प्रपोजल घाल्लो तो आमी एक्सेप्ट केला म्हणून आनी 150 कोटी रुपया वास्कोक आमी अंडर हिस्टॉरिकल सिटी आमी ताका दितात म्हणून. तेन्नाय बी लोकांक म्हाका खूब पिशान काडलो की 150 कोटी कोण दितलो हें दितलो. पुणून 8 दीस फाटीं ताजी सँक्शन ऑर्डरूय आयली म्हणजे पयशांचीय वेवस्था जाली. ताचे प्रेस कॉन्फरन्स आमी आनी 2 दिसांनी घेतले. अशें करून आमचो जो सरकार आसा आज डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड सरकार आसा. फक्त डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करता आनी त्या खातीर 150 कोटी जे आमकां येतले तातूंत भितर हो फूल मार्केट कॉम्प्लेक्स आमी नवो करप असो घेता आनी त्या खातीर तांकां आज ती एक गूड न्यूज दिवपा खातीर हांव आयिल्लो. म्हाका दिसता तुमी मार्केटान रावंड मारले जाल्यार हे सगळे आमचे जे भाव बिझनेस करता ते खूब वायट अवस्थेन बिझनेस करतात. तांच्या मार्केटाच्या वयल्यान कपचे पडटा, खंयचो स्लॅब पडटा म्हणजे पन्ने मार्केट हें आसा. सो तांकां सदांच त्रास जाता. गरमेन तांकां टीन रूफ आशिल्ल्या कारणान गरमी जाता, खूब जाता. सो आज हे सगळे म्हणजे कितें म्हणटा तशें आमी तांकां चेंज करून दितात टोटली. म्हणजे बरे मार्केटान, बरे आवारान, बरे कंडिशनान, बरे सरावंडिंगान तांकां बिझनेस करपाक मेळटलो. आनी त्या खातीर ही दोनूय कामां जी आसा जी आमी रोखडे प्रेस कॉन्फरन्सांनी सांगतले, बाकीचें कितें कितें करपा आसा तेंय आमी सांगतले. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आमचें जें सरकार आसा, मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर, आमचो UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे, म्हाका दिसता वास्कोक जितले पयशे तांणी आमकां दिले हाजे पयलीं 50-60 वर्सान केन्नाच अशे पयशे येवना. आनी त्या खातीर हांव तांचे दोगूय जाणांचे मनकाजांतल्यान आभार मानता. आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तांचेय हांव आभार मानता. कित्याक हो फंड जो आसा आमकां 150 कोटीचो मेळ्ळा तो अंडर अर्बन चॅलेंज फंड आमकां सेंटराकसून आयिल्लो आसा आनी त्या खातीर तांचेय हांव आभार मानता. आनी बेगींतल्या बेगीन हो मार्केट जावन ह्या सगळ्या लोकांक एक बऱ्या मार्केटान बिझनेस करपाक मेळचो अशी आमचो जो हेतू आसा तो पुराय करपा खातीर तांचो सदांच आमकां सपोर्ट आसा अशें म्हाका सांगन दिसता. आयच्या इनॉग्रेशनाक आमचे आमदार साहेब आनी आमची नगरसेविका शमी मॅडम दोगेय येवन हांगा हजर आसून सगळ्या वेपारा सोबत त्यांनी तो जो प्रकल्प हाती घेतला ताका सगळ्यांचो हातभार जाय. कित्याक तर आमी सगळे मार्केटान गिरायक म्हणून येताले परंतु घाण आसा म्हणून भितर वचपाक फाटीफुडें सरताले. आतां जर ह्यो मार्केट क्लीन दिसूं लागलो तर व्यापारी आनंदान वेपार करतले, गिरायकी आनंदान खरेदी करतले आनी
उदरगत जातली सगळ्यांचीच. इतकेच